भगवंत कृपेचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सुमेच्या बुडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी ती पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भेत संभवली. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आपले सुम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हणजे दये जावं. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मध्ये जियेलो. नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भगवंती देवाचे माये आम पसोत विनंती कर. ख्रिस्ताच्या बसण्याक आमी पावस आमचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतलें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्ट आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वत म्हूण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशा आदी तशा आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशा आदी तशा आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशा आदी तशा आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बुडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. ससनाचो विशो दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकोन दी. समाधानान ते विशो घेवन दीत आमेन. सतमंता देवाक सर पदवेदार बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेत संभवलो. आमकार मरियेंत जल्मालो. पोंच पिलाताकाक ताणें कस सोंसले. ताका कुर्सार चडलो. तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. सर्गाक चडलो. सर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय ताण जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पयस सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बगसाणें कुडीचें जिवंतपण सतनाचें जिवीत आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येव. तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां काळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशें आदी तशें आता आनी सदां सर्वदा आमेन.
आनंदाचे मिस्तेर. पयलो मिस्तेर, सोमी जेजू जिवंत जाता. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकिल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन बरुल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. हे म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्याक चड कर, तुज्या काकुळतीची अदी गरज आसल्यां सर्गाक व्हरून पावय. दुसरो मिस्तेर, सोमी जेजू सर्गार सडटा. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव,
आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसे आधी तसे आता आणि सदा सर्वदा आमेन. हे म्हज्या जेजू आमची पदकां आमकां बक्षी यमकणाच्या उजांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्या चड कर तुजे काकुळतीचेर कधी गरज आसल्यांक सरकार ओन पाय. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो आंकवारी मरियेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकयल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले
सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमन मुरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमन मुरये कृपेन बरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मुजा जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्या चड कर तुज्या काकुळतीची अदी गरज आसल्या सर्गाक व्हरून पावय. चवथो मिस्तेर आंकवार मरयेक कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशे आदी तशे आता आणि सदा सर्वता आमेन. हे म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी, यमकणाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस्त आत्म्या चड कर तुजे काकुळतीचे अदीक गरज आसल्यांक सर्गार व्हरून पावय. पांचवो मिस्तेर आंकवार मरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येव,
तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकिल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन बरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन बरलेले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन बरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन बरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन बरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन बरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन बरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन बरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन बरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये कृपेन बरले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशें आदी तशें आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोणाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमेस्त सडकन तुजी काकुळतीची अधिगस, आसल्या सरगार वोन पाय. नमान रणे काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृताने भरवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बाळकां, या दुखाच्या कोणाक आसता, आस्कार उस्कार सोन आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शिकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती, आनी या परदेशा उपरांत तुज्या कुशीचे सदैव फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी, ये मोगाळी, ये दुलोबी, अवकारी मोरये. भगवंती देवाचे माये, आमा पसोत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसोवचे खातीर
सोमया काकुडदामची कर, सोमया काकुडतामची कर, क्रिस्ता काकुडदामची कर, क्रिस्ता काकुडतामची कर, सोमया काकुडदामची कर, सोमया काकुडतामची कर, क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता आयक आमकां, सर्गींच्या देवा बापा, काकुडतामची कर, देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकुडतामची कर, देवा पवित्र आत्म्या, काकुडतामची कर, संतसिमा त्रिनादी एकाच देवा, काकुडतामची कर, भगवंती मोरये, आमा पासत विनंती कर, भगवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर, भगवंती औंकरीचे औंकारी, आमा पासत विनंती कर, क्रिस्ताचे माये, आमा पासत विनंती कर, पवित्र सभेचे माये, आमा पासत विनंती कर, काकुळतीचे माये, आमा पासत विनंती कर, देव कृपेचे माये, आमा पासत विनंती कर, बरुवशाचे माये, आमा पासत विनंती कर, भोवनितळी माये, आमा पासत विनंती कर, भोवनिस्कळवंती माये, आमा पासत विनंती कर, कत्नतले माये, आमा पासत विनंती कर, अपुट्टू माये, आमा पासत विनंती कर, मोगा पात्र माये, आमा पासत विनंती कर, विचित्र माये, आमा पासत विनंती कर, सुबोधनी माये, आमा पासत विनंती कर, रसनाराचे माये, आमा पासत विनंती कर, सुडवंदराचे माये, आमा पासत विनंती कर, बहुशणी औंकारी, आमा पासत विनंती कर, मनापात्र औंकारी, आमा पासत विनंती कर, परगडोंक फावो जाल्ले औंकारी, आमा पासत विनंती कर, पदवेदार औंकारी, आमा पासत विनंती कर, दयाळी औंकारी, आमा पासत विनंती कर, विश्वासी औंकारी, आमा पासत विनंती कर, नीतीच्या आरशा, आमा पासत विनंती कर, जानवायाच्या सिंहासना, आमा पासत विनंती कर, आमच्या संतोषाच्या खाराना, आमा पासत विनंती कर, आत्मिक पालंगाना, आमा पासत विनंती कर, मान फावो जाल्ले पालंगाना, आमा पासत विनंती कर, भक्तीच्या अपरिमित पालंगाना, आमा पासत विनंती कर, गुप्त गुलोबा, आमा पासत विनंती कर, दाविदाच्या बुजा, आमा पासत विनंती कर, दाड्याच्या बुजा, आमा पासत विनंती कर, सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा पासत विनंती कर, सोल्ल्याच्या अर्का, आमा पासत विनंती कर, सर्गींच्या दरवट्या, आमा पासत विनंती कर, पांत्यापराच्या नेकेत्रा, आमा पासत विनंती कर, पिडेस्तांचे भलायके, आमा पासत विनंती कर, पातक्यांच्या अस्र्या, आमा पासत विनंती कर, तळांतरकारांचे शकाये, आमा पासत विनंती कर, दुखेस्तांचे बुजवणे, आमा पासत विनंती कर, क्रिस्तवांच्या आदारा, आमा पासत विनंती कर, बोडव्यांचे राणीये, आमा पासत विनंती कर, पात्रियार्कांचे राणीये, आमा पासत विनंती कर, प्रवादींचे राणीये, आमा पासत विनंती कर, अपोस्तलांचे राणीये, आमा पासत विनंती कर, मार्तिरांचे राणीये, आमा पासत विनंती कर, कॉन्फेसोरांचे राणीये, आमा पासत विनंती कर, औंकवारीचे राणीये, आमा पासत विनंती कर, समेस्त भक्तांचे राणीये, आमा पासत विनंती कर, सैमाच्या कथावीन गर्भी संभवले राणीये, आमा पासत विनंती कर, सर्गीं घेतिल्ले राणीये, आमा पासत विनंती कर, भोव पवित्र रोजारीचे राणीये, आमा पासत विनंती कर, कुटुंबाचे राणीये, आमा पासत विनंती कर, समाधानाचे राणीये, आमा पासत विनंती कर, खारमेलाचे राणीये, आमा पासत विनंती कर, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, बोगोस आमकां येसुम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, दयेन आयक आमकां येसुम्या, देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, काकुळतामची कर, तुझ्या ससये काल ये देवाचे भगवंती माये, आम्ही येता आमच्या गरजांक आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार, आनंद बरीत आनी सदैवी औंकवारी. भगवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसमचे खातीर प्रार्थया. ए देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मोरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाच्या वाचवेचे इनाम आमकां जोडून दवरलां. भगवंत ओंकार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळटना तांतूं आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतूं बसायिल्लें आमी जोडीशें कर म्हूण तुजे लागीं परतता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सामातेप्रमाणे
जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 4 वोळ 12-23. जुआंक धन बंदेन गेला म्हणली खबर आयकले उपरांत जेजू गलिल्याक गेलो. तो नजरेतान रावलो ना. बगात जाबुलोन आनी नफ्तलेच्या गडे भितर गलिलिया सरोवराच्या वेळेर आसल्या कफरनाहूम शहरान वचून रावलो. अशें जारी जाल्लें इसाया प्रवादेन म्हणलें तें. जाबुलोनाचो आनी नफ्तलेचो गांव दर्यावेचे वाटे सामकेच्या आनी योर्दान पलतडेचो गांव अनबावडतेचे गलिल्या. काळोखान जियेल्ल्या लोकांक देखलो एक व्हड उजवाड. मोर्नाची सावळी पडल्या गांवांत जियेल्ल्यांचेर उदेलो एक प्रकाश. तुवळटावन जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो. पाक्की जिणी बदला कित्याक सर्गीचें राज लागीं पावलां. एक दीस जेजू गलिल्या सरोवराचे वेळेन पाशार जातना दोग भावांक पेद्रू म्हणटात त्या सिमेव आनी ताच्या भावाक आंद्रेक ताणें देखलें. सरोवरांत ते जाळां उडयताले कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. तक्षणच आपली जाळां सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. थंय तावन मुखार वेतना ताका दिसलें आनीकय दुसरे दोग भाव, जाकोब आनी जुआंव, जेबेदेवाचे पूत. आपल्या बापायक जेबेदेवा सांगता एका माचव्यार ते आपली जाळां सामा करतले. तांकां ताणें आपयलें. तक्षणच माचवो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. उपरांत जेजू तांच्या सिनेगोगांनी शिकयत, राजाची बरी खबर गाजयत आनी लोकां मदली सर तरांची पिडाशिडा गूण करीत आख्ख्या गलिल्यांतल्यान भोंवलो. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. मुगाळ पुत्रा सोवे अवकार मोरी आशीर्वाद दीव आमकां. भगवंत तुझे करुवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.